Hello and welcome to Incova's News. Let's take a look at today's update. The Vishwa Hindu Parishad has reiterated his stand on unity among Hindus, calling for the end of decisive, rhetoric and disruptive protest. In the response to Subhash Velinkar's recent demand for a DNA test of SFX, the organization highlighted the need for expression through peaceful means, while urging the community to avoid caste-based discrimination and political manipulation. The VHP emphasized that maintaining peace and solidarity within the state is crucial, as political motivated statements and action could divide the Hindu community. सगळ्यांनी हिंदू समाज म्हणून एकत्र येवपाची गरज आसा. सो दसऱ्याच्या निमित्तान सगळ्यांनी आम्ही प्रण करूया की आमची ब्राह्मण जात, सारस्वत जात, भंडारी जात, वैश्य जात आणि खंयच्यो एसटी जात सगळे कुशीन दवरुया आमी आणि हिंदू समाज आम्ही या भारत भूमीचे पुत्र आसात अशा पद्धतीचो एक भाव मनात भितर दवरून सगळे जाण जर एकठांय आयले आमी अन्य उपासना पद्धतीचे लोक असतात त्यांनी सुद्धा हे म्हणचे की आम्ही भारत भूमीचे सुपुत्र आसा म्हणून आणि सगळ्यांनी अशा प्रकारचो दसरो आसा तो मोठ्या उत्साहान दबाजन करतो. सुभाष वेलिंकरान केले ते गैर की गैर न्ही हो प्रश्न आयजना. ही मागणी आसा, ही मागणी गोंयांत भितर अनेकांनी अनेक फावटी गेल्या कैक वर्सांपासून केल्ली आसात. ताजी ताणें ती पुनरावृत्ती केल्या. ताणें म्हटलां की DNA टेस्ट जावची म्हणून एखाद्या हेजी टेस्ट जावची म्हणप किंवा मागणी करप हो कोणाचो तरी अपमान करप किंवा ताजेर कितें तरी हें आसा अशें वायट वक्तव्य ताणें झेवियरांच्या बाबतींत कांयच म्हणूंक ना. म्हाज्या तरी लक्षांत भितर अशे पद्धतीचें येवंक ना. तुमी तेजे भुमिकेचें समर्थन करता? हांगासर समर्थनाचो किंवा त्याच्या विरोधातलो प्रश्न येना. आतां हांवें सांगले त्या प्रमाणे ही जी गजाल आसा ही न्यायप्रविश्ट आसा आणि म्हणून ताजेर चड कणे हांव उलयना. तांणी न्यायालयान जो कितें निर्णय दिता त्या पद्दतीन ही गोष्ट मुखार वतली. म्हणून हांव आयज परत एकदां सांगता की कोणेच रस्त्यार देंवचें न्ही, गोंयची शांतता बिगडोवची न्ही. कांय जाणांक सरकारच्या विरोधान भितर सुद्दां आपलें हें खास भागोवन घेवपाचें आसा. इतलेंच न्ही, अन्य काही जण जे काळाच्या पडद्यांतल्यान जनतेच्या हितूंतल्यान भायर गेल्ले लोक मनांतल्यान किंवा त्यांच्या दृश्टींतल्यान त्यांच्या मुखार परते येवपा खातीर ह्या गजालीचो फायदो घेतलो आनी रस्त्यार देंवले. सो तेंच्यांनी सुद्दां आंदोलन करपा खातीर एक हे लोकांच्या परत मुखार येवपा खातीर आपलें पॉलिटिकल हें दाखोवपा खातीर जे कितें ह्या गजालीचो वापर करतात तो वापर असो कोणीच करचो न्ही अशें हांव सगळ्यांक म्हजी सगळ्यांक विनंती आसा. तांचें म्हणणें आसा कोणाचेंय कितें तें तेणी स्पश्ट मांडपाक हरकत ना. आयज प्रेस आसा, पत्रकारांच्या मुखार मांडात, तुमचो व्हिडिओ घालात, सोशल मिडियाचेर तुमी हें करात, परंतु जनतेक फूट पाडपा सारकी वक्तव्य कोणीच करचें न्ही.